जकारिया 13वो आवेसूर. त्या दिसा दाविदाच्या गोराण्या खातीर आनी जेरुसलेमांत रावतल्या खातीर एक जोर फुट्टली आनी ही तांकां तांच्या पातकांतली आनी म्हेळेपणांतली नितोळ करतली. त्या दिसा उलयता तो सरसक्तिवंत सर्वेस्पर, कुड्या देवांची नांवां देसांतलीं हांव चिरून उडयतलों आनी कोणानीक केन्नाच तांचो उगडास करचो ना. तशेंच प्रवाद्यांक देसांतले भायर उडोवन आनी म्हेळें मोन देसांतलें पुसून काडून हांव देस मुक्त मेकळो करतलों. आनी कोणूय अजून बाकीत करीत तर ताचो खाशा आवय बापूय ताका म्हणटलो, तूं जिवो उरचो नाय, कित्याक सर्वेस्पराच्या नांवान तूं फटी सांगताय. आनी तो बाकीत करता आसतनाच ताचो खाशा आवय बापूय ताका आसपास तोपून उडयतलो. त्या दिसा प्रवादी संदेश दितना आपलीं दर्शनां सांगूंक लजतले आनी लोकांक फटोवच्या मनान ते केंसांचें आवरण घालचे नात. ताचे बोलदेक ते म्हणटले, हांव प्रवादी न्हय, हांव फकत एक शेतकामती. भुरगेपणा अर्थान जमनींतलें हांवें पीक काडल्या. आनी कोणूय ताका विचारीत जाल्यार तुज्या होड्ड्यार हे गावे खंयचे तर, तो असो जबाब दितलो, म्हज्या इश्टांगेर गेल्लो तेन्ना तांणी ते गावे म्हाका केल्यात. तोरसादीक उलो मारप नवी पोरजा. जागी जा तोरसादी, म्हज्या गवळ्यांचेर आड म्हज्या बागाक आसा त्या मनशा आड उलयता तो सरसक्तिवंत सर्वेस्पर. गवळ्याक मार घाल, शेळयांची दुस्पट कर आनी हांव ल्हाना धाकट्यां आड म्हजो हात उबारतलो. आख्ख्या देशांत अशें घडटलें, उलयता तो सरसक्तिवंत सर्वेस्पर. 3 वांट्यांतल्या दोनांचो नाश जातलो. ताका जिवेशी मारतले आनी तिसरो वांटो जिवो उरतलो. आनी हो तिसरो वांटो हांव उज्यांतल्यान व्हरतलो. रुपें नितळ करतात तशें तांकां नितळ करतलो आनी भांगार तपासतात तशें तांकां तपासून काडटलो. ती म्हज्या नांवाक उलो मारतली आनी हांव तांकां जाप दितलों. हांव म्हणटलों, ही म्हजी पोरजा, आनी ती म्हणटली, सर्वेस्पर आमचो देव. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.